आमी सगळे सत्तरीवासी तिका मायेन भाभी म्हणटा, कित्याक भाभी म्हटली की एक आईचो दर्जा येता, भाभी माँ कशी जाता. आणि त्याच पद्दतीन ती आमचो सगळ्या सत्तरीकारांचो सांबाळ करता, सगळ्याच्या सुखदुःखान ती सामील जाता, सगळ्यांक सर्वतोपरी सहकार्य करता भाभी. अशी आमची सगळी सत्तरीवासियांची ती लाडकी भाभी जावन आसा. पर्येचे आमदार डॉक्टर देवया राणे हांणी समाजसेवेचे व्रत घेतले जेन्ना ती डॉक्टर जाली. तांणी डॉक्टर म्हणून पदवी मेळयल्ल्या उपरांत ती हॉस्पिटलांत काम करून जोडू शकता आसली. पूण तांकां दिसलें आपूण गोरगरिबांची मदत करची, तेंची सेवा करची आनी तेन्ना सावन सुरू जाली तेंची समाज सेवा. I, Dr. Divya Vishwajit Rane, having been elected a member of the Legislative Assembly of the State of Goa, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. खूप कमी लोकांक खबर आसा की आमदार जावच्या पयलीं सुद्दां डॉक्टर देवया राणे समाज सेवेन फामाद आशिल्ल्यो. तांची लोकप्रियता पुराय सत्तरीन गाजलेली. साहेबाच्या टायमार साहेब आणि बाई साहेबान काम केलां. बाबा असलो तेन्ना भाभीन काम केलां. सो भाभी चडशी लक्ष दिताली वाळपय मतदारसंघात. हांगा सुद्दां दिताले, पूण तिजो इम्पॉर्टंट आसलो कितें, आपणी आतां कितें समस्या सांगली ती मागीर बाबा कडेन डिस्कस करताली. अशें आसा म्हणून कळ्ळें न्हू. केन्ना आमकां परतोन धाडूंक ना घरा कडल्यान. आमी सपोज आमकां बाबा मेळोंक ना किंवा साहेब मेळोंक ना जाल्यार भाभी आमकां एटेंड करताली. तेन्ना आमचे प्रश्न आयकताली, आमचे प्रश्न सोडोवपाचो प्रयत्न करताली. आमी आमची आमदार जी आमची मॅडम ताका आमी खूब पयलीं भाशेन वळखता. जेन्ना आमी बाबा कडेन वयताले तेन्नाच्यान ती घरान आमकां दिसताली, तेन्नाच्यान आमी पण तितलो आमचो तिचे कडेन कॉन्टेक्ट नासलो. बट आमी तरी पण तिका बाबाची मिसीस म्हूण आमी वळखताली. पर्ये मतदारसंघ आणि राणे कुटुंबीय हांचो घनिश्ट संबंध कितलीशींच वर्सां प्रताप सिंग राणे सावन टिकोवन आसा. ह्याच मतदारसंघांतल्यान भायर सरोन ते गोंयचे मुख्यमंत्री जाल्ले. गोंयांतले सगळ्यांत चड वावरपी मुख्यमंत्री म्हूण तेंची नामनाच आसा. तेंच्यांनी जेन्ना ठरयलें की आपूण इलेक्शन लडोवचो ना तेन्ना एकूच नांव फुडें आयलें, तें म्हणजे डॉक्टर देवया राणे. पयलीं आमकां अशें दिसलेलें की पयलीं साहेब रावता असो म्हटलेलो न्हू, आनी भाभी. आतां आमचो जाली गोंयची, कित्याक एकच फॅमिलीचे लोक म्हणून आमी आतां करपाचें कितें हे आमचेर प्रेशर येयलो. सत्तरीकारांची भाभी आमदार जावपाक भायर सरली तेन्ना सत्तरींतलो उत्साह पाताळेल्लो. ती एक अशी व्यक्तिमत्व आसा जी आपल्या कामा लागून घराघरान पाविल्ली. जेन्ना 2022 निवडणूक आयली आणि भारतीय जनता पक्षान तांकां पर्ये मतदारसंघान तिकेट दिली, त्या वेळार प्रत्येक युथाच्या मनान, प्रत्येक मतदाराच्या मनान अशें दिसलें की बाबा एक नवो कोणतरी फेस आमच्या ह्या पर्ये मतदारसंघाचें नेतृत्व करपाक फुडें आयला. आनी ती जेन्ना घरोघरी जेन्ना भोंवूंक लागली फर्स्ट टायम, तेन्ना आमकां ही इतली उर्जा हाडली तियेन की तिच्या फाटल्यान ती वयता वयता थंय प्रचाराक आमी सो गेल्या, वयता थंय. आनी लोक तिच्या फाटल्यान इतले गर्दी जावपाक लागले. फर्स्ट टायम ती फर्स्ट टायम रणांगणां उतरली आनी लोक इतले तेजी गर्दी जावपाक लागली की लोक ती उलयता तीच लोकांक तिची गोडवे जे आसा ते अशें गोडवे आमी आमचे पयलींचे आमदार आसा तितले पळोवंक ना, तितले हें. आणि त्या वेळार त्या नेतृत्वाचेर विश्वास दवरून
आमच्या पुराय मतदारसंघाच्या लोकांनी तांकां भरघोस अशें मतदान केलें. गोंयच्या राजकीय इतिहासान तांच्यांनी इतिहास घडयलो. सगळ्यांत चड अशें मताधिक्य घेवन ती निवडून आयली. आनी आयज आमकां जर आमी फुडें 4 वर्सां जर आतां हो आमी काळ पळयलो 2022 ते 2026 जाल्यार आमकां अशें पळोवपाक मेळटा की लोकांनी जो विश्वास दवरलेलो आमच्या आमदाराचेर डॉक्टर दिव्या राणे मॅडमीचेर तो खरोच आयज सार्थ जाला. बायलांमध्ये तर खूपच उमेद असली. सत्तरीतल्या दरेक घरान भाभीची काणी. सत्तरीची बायला तुमकां सांगतली की कशें तिने सगळ्या बरोबर मेळोन मिसळोन रावन आपले एक स्थान केले. काम करपाची म्हटल्यार मॅडम ज्या स्टायलीन ज्या स्पिडीन काम करता न्ही खरेंच आमकां असो अभिमान दिसता ज्या स्पिडीन ती काम करता, ज्या हितून लोकांच्या लेवलाक येवन लोकांक हेल्प करता आनी त्या प्रॉब्लमांतल्यान लोकांक भायर काडटा. एक सामान्य मनशाक सुद्दां भायर काडटा. जावं खंयच्या म्हणा तुमी फिल्डान एज्युकेशन म्हणा, कामाच्या म्हणा, डेव्हलपमेंट म्हणा, खंयच्याय फिल्डांतल्यान मॅडम आमची हेल्प करता. जेन्ना आमी कसली फायल मॅडमी कडेन घेवन वयता पळय दिव्या राणे आमची भाभी, तेन्ना भाभी फायल घेतल्या उपरांत भाभी रोखडीच ताका रिस्पॉन्स दिता की आपूण तें काम करता म्हणून. आनी ते भाभी काम करूनय दाखयता. काम घेवन वता अशें कांय ना. एक मॅडमीक फोनार सुद्दां एक कितें सांगलें, इंटिमेशन दिलें न्ही तें काम आमचें 100% जाता. रिस्पॉन्स असो कितें ना, तुमी खंयच्याय टायमार आमी तांकां ओपनली फ्रीली कॉल करूं शकता, सांगूं शकता, आमचे कितें प्रॉब्लम आसा ते डिस्कस करूं शकता. एरवी तिका राजकारणातलो अनुभव नाशिल्लो, पूण जेन्ना ती निवडून आयली तिने बरीच कामां केली. पंच आसूं, सरपंच आसूं किंवा खंयचोय लोकप्रतिनिधी आसूं, ताचे बरोबर तिचे वागणें मेळोन मिसळोन आसतालें, जशें की आपल्याच घरची. आयज मोल्ल्या गांवाचो उदरगत जर पळयत जाल्यार आमी भाभीचे खूब धन्यवाद म्हणूंक सोदता. कित्याक जाणा, प्रत्येक गोश्ट आमी जे भाभीक सांगलेले आसा म्हणजे ती पयलीं आमच्यो गजाली आयकून घेता. कसो डेव्हलपमेंट, कित्याक तेजो फायदो कोणाक जातलो ते पयलीं आयकून घेता आनी तेन्ना ती फुडें सरता आनी म्हणटा तुमी फुडें सरा, आपूण हे सँक्शन करून घेता. जेन्ना आमचो बागवाड्याचो ब्रीज जवळ जवळ 20-30-35 वर्सां जाली तो पेंडींग आसलो. आयज जाता फाल्यां जातालो. पेपर गेल्ले फाट करुया म्हणून आमी खूब तेजो आमकां हें जातालो. तेन्ना जेन्ना भाभी निवडून येयली तेन्ना भाभीन पयलेच फावट जेन्ना हांव भाभीच्या फुड्यान गेलें तेन्ना भाभीन पेपर घेतलो आनी आपूण करता म्हटलो. रोखडोच CMा कडेन आपूण पेपर घेवन गेली आनी भाभीन तो रोखड्या 1-2-3 म्हयन्या भितर तेजो टेंडर काडलो. आयज आमी पळयता की मॅडमीचें जें कनेक्शन आसा हें प्रत्येक वाड्याचेर, प्रत्येक वाठाराचेर यूथ आसा तेंच्या वांगडा कॉन्टेक्ट दवरूनच ती सगळी कामाचो आढावो घेता. खंय कितें गरज आसा, कोणाक कितें गरज आसा ती तेंच्या कडून जाणून घेवन ग्रावंड लेवलाचेर काम करता. म्हाका दिसता की आमच्या पर्ये मतदारसंघान असो खंयचोच वाडो नासतलो, खंयचोच गांव नासतलो की थंय मॅडम पावोन त्या लोकांचे कितें प्रश्न आसा हे तेंच्यांनी समजून घेवंक ना असो एकूय नासतलो. सो तेंचें काम खरेंच ग्रावंड लेवलाचेर चल्लां आनी तें उदरगतीचेर चल्लां. तिणेन कितलीशीच कामां आपली म्हणजे हांगासली आमची पुराय केली. सांगपाचें म्हटल्यार आमचे संरक्षण भिंत वॉर्ड नंबर 1ची बागवाडा ब्रीज तो आतां चालू आसा. तो परत मागीर मोल्ले कॉलनीन 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट तेवूय काम चालू आसा. सो तिणे ही सगळी कामां हाडली, प्रोजेक्ट हाडले. वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमच्या मोल्ल्या सारक्या गांवान येवप म्हटल्यार आमकां खूब अभिमान फील जाता. आनी आमची भाभी डॉक्टर दिव्या राणे जी आमकां आमदार म्हणून लागली तेजे आमकां एक म्हणजे आमकां स्वतासून प्रावड फील जाता. आयज आमकां पळोवपाक मेळटा की आमच्या खास करून आमच्या केरी गांवांत विविध प्रकारचे प्रकल्प आयल्या. आमच्या आजोबा देवस्थानाचे इतले ब्युटिफिकेशन जालां, ताका लागून एक आमची तळी आसा ती WRD मिनिस्ट्री अंडरूय बऱ्यापैकी तेजें ब्युटिफिकेशन जालां. स्कुलां म्हणा तेंचें रिनोवेशन जालां, रोड म्हणा, लायट म्हणा, उदक अशें सुरळीत चालू आसा. आनी आमकां खरोच अभिमान आसा की आमी मॅडमी सारकें नेतृत्व आमच्या पर्ये मतदारसंघाक दिलें. अंडरग्रावंड केबलिंग केलें. पयलीं आमकां हांगासर पळयत जाल्यार न्हू पावसान मातसो पावस पडल्या उपरांत ग्रेट फेल्युअर जाताली. केबल बस्ट जाताले,
4-4, 5-5 वरां लायट आसनासले. जेन्ना भाभीन चिंतलें की अंडरग्रावंड केबलिंग जाय, ही गरज आसा आतां काळाची, सो तेंच्यांनी तो प्रोजेक्ट हातीन घेवन सँक्शन करून आमकां अंडरग्रावंड केबलिंग घालून दिलो. आयज जर पळयत जाल्यार हार्डली जो पर्यंत सबस्टेशन शटडावन घेयना तो पर्यंत आमकां लायट वचना. सो दिसाचे 24 वर आमकां इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल आसता. नैसर्गिक आपत्तीन लागून सत्तरीन घरा पडप हे दर वर्सा जाता. त्या वेळाचेर देवया राणे हांणी आपल्या खर्चान ती बांदून घेवन तांची जीण विस्कळीत जावपा पासून वाटयली. फाटल्या एक पावसाक जे वादळ जालें आमच्या होंडा गांवांत, तीच एक बारीकशें सांगता हांव तुमकां. त्या वादळाक आमच्या होंडा परिसरांतली 12-13 घरां छप्पर उडोवन गेले, घरां जमीनदोस्त जाली. पण 8 दिसाच्या भितर भाभीन त्या प्रत्येक घरवाल्याक पावसाचो त्रास न जाता ताका रावपाक सोय करून सायडीक 8 दिसां भितर प्रत्येकाचें घर स्वता बांदून दिलें. स्वता तेंचे छप्पर कॉन्ट्रॅक्टर धाडून काम करून दिलें. म्हणजे फास्ट एक घर तेणी विदीन 2 दिसां भितर रेडी करून दिलें. घर आमचे मातयेचें आशिल्लें आनी पावस खूब पडटालो न्हू, तितून तें मातयेचें घर आपशींच मोडलें. मागीर आमकां मॅडम आमची भाभी तेणी मदत केली आनी रुचिता मांडकर सरपंच आमचो तेणी सगळ्यांनी हेल्प करून, अमीर शिरोडकर तेंच्यांनी सगळ्यांनी भाभीक सांगून हें केलें. पयलीं घर आमचें रातभर पावस लागलो आनी भिंत फुगली आनी पडली. सकाळी बघूंक गेले आनी सांजची दिव्या भाभीन मनीस धाडले आनी मदत केली. घर हें पडलें ना म्हाज्या पावसान. मागीर कोणी मदत केली? भाभीन. पूण भाभीन म्हाका सांगलें आपूण करून दिता म्हणून. भाभी सारकी कोण ना न्हू. भाभीन म्हणून हे उपकार केले म्हणून म्हाजें जालें. आपणाक म्हाज्या अशें पडटा. देवीची भशेन सारकें रूप तिजें सारकें. ती सगळ्यांक पावता. आमकां पावलें ती खूब. तिजे खातीर आमचें हें घर उबी जालें, नाजाल्यार घरूच जावचें नाशिल्लें आमचें. आयज जर आमी पळयत जाल्यार आमच्या पर्ये मतदारसंघात, पुराय पर्ये मतदारसंघात घेवया, सांस्कृतीक कार्यक्रम म्हणा जावं स्पोर्ट्स म्हणा, तातूंत मागीर क्रिकेट आयले, व्हॉलीबॉल आयले, फुटबॉल आयले, अशे विविध जे उपक्रम आसा तांकां प्रत्येक कार्यक्रमाक तांचो आमकां हातभार आसता. ते मागीर कितेंय जावं. आनी यूथ आसा त्या युथा मदीं मॅडमी बद्दल एक बरी क्रेज आसा, कारण ती सदांच युथा वांगडा रावन प्रत्येक काम आसा तें फुडें व्हरपाचो तांचो प्रयत्न आसता. आमकां तिचेर एक विश्वास आसा आनी तेणीन युथांचेर विश्वास दवरला. कित्याक तर आमी प्रत्येक कामा खातीर मॅडमी कडेन फाटसून उबे आसता आनी त्याच प्रमाणे मॅडम आमच्या फाटल्यान उबी आसता. आनी आमकां कितें आसलें जाल्यार ती केन्नाच फाटी फुडें अशी फाट करून आमकां केन्ना ना, ताबडतोब कितें आसा तें आमचें सॉल्व करून आमकां सगळें दिता ती. केरीच्या आजोबाची ख्याती गोंयभर फामाद. हे फावटी डॉक्टर देवया राणेन देवळाचें नूतनीकरण करून ताची शोभा वाडयला आणि ते सध्या लोकांचे श्रद्धास्थान आणि पर्यटकांचे आकर्षण ठरला. जेन्ना ही कमिटी आमची देवस्थानाची कमिटी गेली, आमचो हॉल मोळकळीक पावलो, म्हणजे सामको मोडपाक येयल्लो. आनी भाभी हो आमचो हॉल मोडटालो तेन्ना मातशें कितें तरी मातशें हॉलाक रिपेरींग तुमी करून दिया म्हणून. सो तेन्ना भाभीन आमकां कितें केलें, 15 लाख रुपया दिले, तुमी तो हॉल रिपेर करून घेया म्हणून. मागीर थोड्या दिसांनी ते 8-10 दिसांनी येयली आनी ती म्हणपाक लागली असो हॉलूच बांदून कोता येना म्हणपाक लागली. आपूण मला आपल्या फंडाच्यान म्हणपाक लागले, कितें खर्च येता त्यो कितलो येवं म्हणपाक लागले, आपल्या फंडासून हे सबंद देवस्थान रिनोवेशन करता म्हणपाक. सो आमी म्हटलें ओके, बरें जालें म्हटलें. हेज्या पयलीं खुबशे जाणांनी आमकां हे देवस्थान आपूण बांदता म्हटलें, पूण कोणाक तें शक्य जालें ना. हे भाभी हांगा येयले आनी भाभीचे उतर कोणीच भायर मारूंक ना.
जणू कितें ती भाभी आमी समजलें कितें ही भाभी आतां उलयता ती जणू कितें तिच्या मनात देवीत भितर तिचें हें जालें आनी तीच उलयता कित्याक हें देवस्थान कित्याक कोणाक डेरिंग जायना जालें हें देवस्थान उबें करपाक. सो तियेन हें उतार घातलें आनी आमी सगळ्यांनी येस म्हटलें, सगळ्या समाजांनी ओके भाभी गो हेड म्हटलें. आनी तियेन रोखडेंच मागीर टेंडर काडलो, PWD दिलें आनी रोखडेंच टेंडर काडलो. आनी आयज ते देवस्थानाची इतली हें जाल्या की न भूते न भविष्यते अशें ह्या देवस्थानाची आयज परिस्थिती जाल्या. म्हणजे लोकांक येयल्ले एट्रॅक्शन सगळं बेळगांवचो महाराष्ट्राचो लोक सगळो आयज आयतार बुधवारा हेरा दिसा हांगा गर्दी लोकांची जाता. हे भाभीचे आशिर्वाद. भाभी आमच्या ह्या पर्ये मतदारसंघातल्या लोकांक आपलेच मनीस अशें समजता. तिका प्रत्येकाक कितें त्रास जालो जर आपल्या मतदाराक जाल्यार तिका हाय जाता, तिका वायट दिसता आनी ती तें सहन करूं शकना. इमिजिएट इफेक्ट आसता तिचो. गोरगरिबाच्या घरांत सुद्दां वयता ती रात्री टायम केन्ना पळयना, 1 पळयना 2 पळयना, कसलेंय जरी फंक्शन आसलें जाल्यार कोणाक ना म्हणना आनी वेळ प्रसंगाक सगळ्यांक पावता. युथा मदीं जेन्ना वावरता तेन्ना ती सामकी आपूण भुरगीं जावन वावरता. तिका खबर आसा युथा मदीं कशें रावपाचें आनी जर युथांक कितें जाय आनी ती कशी मोटिवेट करतली हे तिच्या कडेन ती हें आसा, स्कील आसा आनी ती त्या हितून भुरग्यां वांगडा म्हणजे युथा मदीं रावन तशें काम करून ती घेता आनी भुरग्यांची कामां करता. भाभी जशी सत्तरी आपली आमची घरची मनशां म्हणटा तशी बी भाभीकूय आमी आमची जर भाभीच्या घरान कितें मातशें कितें जाल्यार आमकां बी खूब त्रास जाता आनी आमकां खूब लागता मनाक. अशी आमची भाभी आनी बाबा आसा. इमोशनल टच म्हणल्यार हांव म्हजो स्वताचेंच एग्जाम्पल दिता. हांव खूब सीक आसलेलें आनी म्हाकाच कळून ना, हांव अनकॉन्शियस आसलें फॉर 48 hours नियरली. ती स्वता येवन हॉस्पिटलान आयली म्हाजे कडेन. इवन म्हाजे पेरंट्स सुद्दां अजून याद केली जाल्यार तेंच्या दोळ्यान दूख येता की सगळ्यांनी म्हाजी गॅरंटी सोडलेली आनी ती स्वता थंय येवन म्हाज्या हाताक पांयांक धरून रंजना तूं उठूंक जाय करून म्हळ्यार ते डॉक्टरांक हें करून म्हाका आयज हांव आसा न्ही म्हळ्यार तुमकां दिसता हांव तें तिका लागून. सपोज कितें कोणाचेर रातच्या 12 जर कितें कोणाचेर कितें त्रास जालो म्हण तिका कळत जाल्यार तिका 12 फोन केल्यार ती 12च आपलें काम सुरू करता. अशी आमची भाभी आसा. आमकां अशें दिसता की ती एक आमच्या मतदारसंघान अशें आमकां दिसता की एक आमची आमदार म्हणजे आमची आई, खंय तरी आमची भयण अशें दिसता आनी ती आमच्या बरोबर काम करता अशें आमकां दिसता. तांची लिडरशीप त्यांनी गोंयभर केला. जो विकास प्रताप सिंग राणेन सुरू केल्लो तो तिने फुडाराक व्हेलो. लोकां खातीर बरेच प्रोजेक्ट तिने हाडले. या लागून ती सगळ्यांची आवडती जाला. आणि आयज 25 एप्रील आणि 25 एप्रील म्हणजे आमच्या डॉक्टर दिव्या राणे मॅडम हांचो आयज वाडदीस. हांव म्हज्या पुराय गांवातर्फे, आमच्या केरीच्या युथातर्फे आणि पर्ये मतदारसंघाच्या सगळ्या मतदारातर्फे तुमकां वाडदिसाची हुनहुनीत परबी भेटयता आणि देवा कडेन मागता की तुमकां सूख शांती समाधान आणि अशीच राजकारणान उदरगतीचेर तुमी पावची अशें आमी देवा लागीं मागता. देव बरें करूं. आयज भाभीचो बर्थडे 25 एप्रील. तेन्ना हांव म्हाजो वाड आनी म्हाजी अख्खे पंचायत आनी म्हाजे स्टाफ घेवन हांव भाभीक वीश हॅपी बर्थडे म्हणून वीश करता आनी तिका दीर्घ आयुश्य दिता. सो आमची आदरणीय आमचे आमदार डॉक्टर दिव्या मॅडम यांचा आयज बर्थडे आसा, वाडदिवस. त्यांच्या वाडदिवसाक हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. तांकां दीर्घ आयुश्य लाभो, सुख समृद्धी लाभो अशीच हांव देवा कडेन मागता आनी तांकां भरपूर अशी स्ट्रेंथ पावर दिवनी आनी हेज्यान फुडें ती व्हडल्या पोस्टाचेर पावोन, व्हडल्या पदाचेर पावोन अशीच आमची पर्ये मतदारसंघ, वाळपय मतदारसंघ आनी अख्ख्या गोंयाचे एक सेवा करूंक ताका एक संदी मेळोनी अशें मागता. भाभी आयज तुमचो बर्थडे. आयज बर्थडेच्या निमतान आयज तुमकां आमी बर्थडेच्या आयज शुभेच्छा दिता आनी तुमी आमच्या भितर आसतले आनी तुमचोच आदार आमकां हे फुडें आसा आनी हो देवान तुमकां आयुश्य आरोग्य बरें दिवचें हेज्या फुडें आनी तुमी आमची सदांच आमचे आदारस्तंभ म्हणून रावपाचो, आमच्या गोरगरिबाचो कल्याण करपाचें इतलेंच आमी तुमच्या कडेन मागता. हांव म्हजी फॅमिली, केरीचे यूथ, पर्येचे आमचे सगळे भाव आनी भयण तेंच्या हितून हांव तुमकां एक वाडदिवसाच्या हार्दिक शुभेच्छा आनी तुमकां उदंड आयुश्य लाभो
हेच आम्ही देवाकडे मागता. माझे नाव तेजन गणेश गावस. हांव पर्या मतदारसंघाचो युवा प्रेसिडेंट. हांव सगळ्या युवा कडल्यान, सगळ्या पर्या मतदारसंघाच्या युवा कडल्यान हांव मॅडमीक आयज बर्थडे विश करता. आनी जशे मॅडम आमच्या फाटल्यान सदांच आसता तशें आमी मॅडमी फाटल्यान सदांच आसतले, ह्यान फुडें आसतले. अपकमींग इलेक्शन आसा तेन्ना आमी सगळ्या तिका भरपूर पयलीं जशी मतान आमी तिका निवडून हाडला तशी ह्या फुडें सुद्दां निवडून हाडटले. आनी तिजो सदां विजय जातलो आनी आमी सदां तिच्या फाटल्यान आसतले. मॅडम आयज तुमचो बर्थडे, सो विश यू अ व्हेरी हॅपी बर्थडे. आनी अशेंच तुमी काम करा, अशेंच उदरगतीच्या पावड्याचेर पांय दवरून सदांच फुडें चला. आमी तुमच्या सदांच फाटल्यान आसतलीं. आनी खंय म्हणल्यार प्राऊड फील जाता की खंय वता थंय तुमचें नांव घेतलें की रोखडेंच आमकां हें करता की बाबा तुमी दिव्या राणेची मनशां, तुमी डेव्हलपमेंटान फर्स्ट आसतात. अशें खंय ट्रेनिंगेक वता, खंय वयता थंय तुमचें नांव फर्स्ट येता आनी आमकां खूब बरें दिसता मॅडम. एंड सो वन्स अगेन हॅपी बर्थडे अँड विश यू ऑल द बेस्ट. हांव आमचे लाडके भाभीक डॉक्टर दिव्या राणेक आज तिच्या जन्मदिसा निमित्त खूप खूप शुभेच्छा दिता. माझ्यातर्फे, माझ्या परिवारातर्फे आणि माझ्या सबंध होंडा पंचायतीतर्फे खूप खूप शुभेच्छा दिता भाभीक. आणि देवाकडे मागता की भाभीक, बाबाक आणि त्यांच्या सबंध कुटुंबाक बरें देवान आयुष्य आरोग्य दिवचें. माझे नाव देवानंद वसंत परब, विलेज पंचायत पिसुल्लेचो हांव सरपंच. आयज आमचे मॅडम दिव्या राणे, डॉक्टर दिव्या राणे हिजो वाडदिवस साजरो करता. तेन्ना तांकां त्या वाडदिवसाच्या निमित्तान आमच्या गांवच्या वतीन, आमच्या पंचायतीच्या वतीन आणि समस्त पर्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकां वतीन आमी आयज तिका खूब खूब शुभेच्छा दिता. तिका दीर्घ आयुश्य लाभो, यश मेळो, वचत थंय तिचें नांव लौकिका उज्वलान येवं आनी ताका सदीत अशी साथ मेळो की सत्तरीची जनता तिच्या वांगडा सदीत आसा. आनी आयच्या दिसा तिका असो आशिर्वाद दिता की तेणी जनतेची कामां आपल्या हातीन भरपूर करून घेवची. ह्यान पयलीं खूब तिणी कामां केल्लीं आसा, डेव्हलपमेंट भरपूर केल्लो आसा आमच्या सत्तरीन. तेन्ना तिका आयच्या दिसा सगळ्यो म्हाज्या परिवारा कडसून आनी म्हाज्या कडसून ताका शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं. नमस्कार, म्हजें नांव बिडी मोटे. हांव ऑल इंडिया धनगर महासंघाचो जो ऑल इंडिया लेवलाचेर जे आमचे धनगर महासंघ आसा न्यू दिल्ली, तेचो उपाध्यक्ष म्हणून काम करता. त्याच बरोबर सत्तरी भागान आमची गोवा धनगर समाज सेवा संघटना जी आसली तेचो 17 वर्सां हांव अध्यक्ष म्हणून काम केल्लें. आनी अभिमान दिसता आमकां आमच्या पर्या मतदारसंघाची जे आमदार आसा डॉक्टर दिव्या राणे, त्यांचो वाडदिवस आसा. त्या निमतान तांकां पयलीं प्रथम म्हाज्या समाजाच्या वतीन आनी म्हाज्या वतीन हांव तांकां वाडदिवसाच्यो लाख शुभेच्छा व्यक्त करता. आणि त्याच बरोबर सांगनशें दिसता ह्या बड्डेच्या निमतान, कित्याक जी माननीय आमदार जी आमच्या मतदारसंघान 2022 जेन्ना निवडून येयली तेन्ना पासून आमच्या भागान पयलीं पासून विकास जायत आसा, पूण ताका आनी चालना मेळपाचें काम जें आसा तें माननीय दिव्या राणेच्या माध्यमांतून जाल्लें आसा. आनी धनगर समाजाचे लोक हे गोरगरिबाचे म्हणजे मागासवर्गीय लोक आसा, परंतु त्यांच्या साहेबा पासून, बाबा पासून आणि आता आमच्या भाभी जी आमची दिव्या राणे आमदार जी आसा त्यांच्या माध्यमांतून बरोचसो विकास जाल्लो आसा. रोजगाराच्या बाबतीन बरो विकास जाल्लो आसा, शिक्षणाच्या बाबतीन विकास जाल्लो आसा. आणि नडलेल्यांक मदत करपाचें काम जे कोण करता ती खरी ही आमची भाभी करता. आणि आमकां अनुभव आसा आमच्या भागान बऱ्याचशा लोकांची जी आर्थीक परिस्थिती बिकट असल्या लोकांक घरांची उपलब्ध करून दिल्ली आसा. म्हाज्याच वार्डान हांगा बोयपाले हांगा जवळ 3 घरां बाबीन बांदून दिल्ली आसा, तितून आमच्या एका समाजाचे आसा. सो अशा पद्दतीन इतर समाजाच्या वांगडा आमच्या समाजाचो विकास जायत आसा फुडें. त्याच बरोबर शिक्षणाक कोणाक जर मदत पडली, गरज पडली जाल्यार ती आयज पर्यंत मेळत आसा. अशा मनशाचो वाडदिवस आयज साजरो जाता हे पळोवन आमकां खूब अभिमान दिसता. आनी खरेंच तांकां बरें आरोग्य, देवान आयुष्य आरोग्य दिवचें इतली देवा कडेन प्रार्थना करता आनी पुन्हा एकदा तांकां शुभेच्छा व्यक्त करता. हॅपी बर्थडे भाभी. हॅपी बर्थडे भाभी. हॅपी बर्थडे भाभी.